गोवा आणि यूथ यांचो डिफरन्स काय, फ्युचर कितें आसपाक शकता जाल्यार कितें आसपाक शकता? गोवा आणि यूथ त्याचं फ्युचर काय ना, गोवा आजकाल कशें आसा सगळ्यांनी म्हणजे जे भायल्यान येतात ते अशेंच पळयता की गोवा हे फक्त चर्चीस आनी बिचीस म्हणून. तशें ना, ही परशुराम भुमी म्हणून आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां सांगलेलेंच आसा आनी आमकांय ती खबर आहा. परशुरामान बाणावले म्हणटा त्या जाग्यार बाण मारलो म्हणून ही जमीन वयल्यान येयल्ली आनी सायंटिफिकली प्रुवन आहा. जर तुमी मारलो गोवा हेजेर हिस्टरीक जर हें केलें जाल्यार विकिपिडियाचेर सुद्दां सांगता की त्यो तिसऱ्यो शिंप हे म्हण म्हणटा पळय आमी ते सह्याद्रीचे दोंगरार सुद्दां मेळ्ळे अशें म्हणून. पण तेजो तो मिनींग तो की सह्याद्रीचो दोंगर पयलीं सकयल आशिल्लो आनी परशुरामान बाण मारलो म्हणून तो गोंय वयर येयलो आनी ते पर्वत वयर चडले अशें म्हणून. ती मेंटेलिटी आमी घेवन फुडें वचपाक जाय. बाबा इतले वर्सांची कल्चर जो आसा आमचो आसा, आमची व्हडली व्हडली देवळां इतले वर्सांचे पयलींची आसा ती सांबाळून दवरल्या आनी ही फुडें सांबाळून दवरपाक जाय. तेजो चड हें आहा. पूण कल्चर सेपरेट केलो आनी बाबा आपले वेस्टर्नायज सगळे आपूण करतलो हें चुकीचें आहा. वेस्टर्न लायफ तुमी जगपाकूच जायना अशें न्ही, पूण तितलोय म्हत्वाचें जें आसा ती आपली संस्कृती आमी सांबाळून दवरपाक जाय.